Psalm chapter 34 verse 18. धैर्य सांडलेल्यांक सरेस्पोर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितलो, सर्वेस्पोर आपल्या परचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 3 verse 22. तांकां भियेनाकात, कित्याक सरेस्पोर तुमचो देवूच तुमचे पासत झुजतलो. Exodus chapter 14 verse 14. सरेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरेस्पोर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवंक आसा, तुमची काकूत करूंक तो उरता, कित्याक सरेस्पोर न्यायनितीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता. Psalm chapter 51. काकूत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची बेपारवा तो करचो ना. Psalm chapter 130. गुणायतान सरेस्पऱ्या हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वांचोन उरात, पूण तुजे लागीं आसा भोगसाणें, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेगारा प्रास चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या तांच्या पातकांतलो. Psalm chapter 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक, काळजा तावन ताका उलो मारतल्यांक सरेस्पोर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 86. Somya तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 86 verse 7. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांवें तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव. Psalm chapter 86 verse 6. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक, म्हज्या विनवणेक कान दी. Psalm chapter 86 verse 15. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव, तूं सोंसणीक, मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Genesis chapter 50 verse 21. देखून तुमी कांय भियेनाकात, हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांक सांबाळटलो. Psalm chapter 86 verse 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सरेस्परा, आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. Sirach chapter 3 verse 9. कित्याक बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर तीर करता. Joshua chapter 3 verse 5. आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सरेस्पोर तुमचे मदें अजापा करतलो. Isaiah chapter 60 verse 19. ह्या फुडें दिसाचो सुर्यो तुका उजवाड जावचो ना, आनी रातच्या चंद्रमाचो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना. कित्याक सरेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो.